Go Suraksha Manch says Carnival is not Goan culture and its celebrations are a disrespect to freedom fighters. GSM alleged that these festivities are being held for political reasons by politicians and the GSM was opposed to this. Here's more. GSM and Rashtrapremi Nagarik Samiti held a protest at Mandre Circle on Tuesday. GSM chose only Pennem Taluka to protest. GSM also criticized Tourism Minister Babu Asgaonkar and his department for their efforts to bring Carnival in Pernem. जनता देशप्रेमी आसा, हळूहळू हाच्या बद्दलची जागृती अशो संघटना ज्यो आसा, राष्ट्रप्रेमी नागरिक संघ समिती जी आसा, तश्यो अनेक संघटना गोंयांत आसा, ते निश्चितपणे ही अवेअरनेस करतली आणि एक दीस कार्निवालाक पाठिंबो देणारे हे राजकारणी जे आसा, तांचे पक्ष जे आसा, तांची मुळां ह्या गोंयच्या पवित्र भूमींतल्यान, सांस्कृतीक भूमींतल्यान, पुण्य भूमींतल्यान उखडून लायतले. हांगा फेस्तां जी करता ही पोर्तुगीजांची करतात दळिद्रो. पर्यटन उभे जर करपाक जाय जाल्यार कार्निवालची गरज ना. हे दीस जे आसा त्या दिसांनी ते दवरपाची गरज ना. वेगळो महोत्सव घेवचो, सांस्कृतीक महोत्सव घेवचो. महोत्सव कमी पडटा जाल्यार, पण ह्या कार्निवालचो राजकारण्यांनी उदो जो केल्लो आसा मतां खातीर तो करचो न्हय. आमच्या ख्रिश्चन बांधवांचेर स्पेशली कार्निवाल जणू काय तांचो आसा म्हणून आमी तो साजरो करता असो आव हाडून आमच्या ख्रिश्चन बांधवांचेर आरोप खोटो पोर्तुगेज दार्जिणेपणाचो तांच्यांनी करचो न्हय. आमचे कसले कार्य सांस्कृतिक जो कार्यक्रम आहात कसलो कोणाचो खंयच्या धर्माचो सांस्कृतिक कार्यक्रम जो आहात जाल्यार आमचो सदीत तांकां पाठिंबो आसतलो. पूण असल्या विकृत गोष्टीक केन्नाच पाठिंबो आसतलो आनी हांव असल्या गोष्टीचो निशेध करता. Our reporter Sandeep Kamulkar from Mandrem.